Cerată, putronul, ai tărăce fânte, zătăna, mări Magdalen, ani, ti dustri mări, fondacă, bedniu, ai mei. Tăvăle căsăne, vod, vin căpni, zăli, sumia să iec dutu, sărgintă un dimblă, ani samadhi să și eunu, șila lor, ticer buslo. Tăce, surupu, zăbia năbri, părzăltăne, ani tăce văsturu, imabări dăbre astle. Ta căpăle unu, pareagăr biană tărtărle, ani mellea bări pădle. Unu dutană, sriyank zăidhiun mâne. Tumi kai bionci gărzuna. Tumi kursailia jizuku sattă tărte hau zana. To hangana, tăne sangele părmâne, ta ca jivant uteila. Eia ani, eia ta ca nike Pili suvat pădăia. Ani vegins osanu, taka mellanzlo jivant uteila. Ani atanto, tumchaki fude galeliak veta, ani tain tumi, taka dhektelea. Munano tacha shisang sanga. Osu have tumka dinso, asullo sandesho. Itle aikun tiyo sriyo, arde biyanu, ani arde santosanu mullabari, Samadhi taunu, shisak kabar dhirko, dava dhavingiliu. Tedva, ekasane jizu tanka, muka nello, ani samadhan tumka amnalo. Titli atyo, laggi sablio, ani tache pain, darnantani,
taka namaskar kelo. Tavol jizun tanka sangle. Bienakar, osaani muja bawank, galilia osum sanga. Tainte maka dektele. Devachem tari. Devache udkar. Zanam asai das. Yeah.
Nu mai am
पण एक पेन भरलेले आहे तुम्ही तुझे संगता श्रेयामित तुसुदे आणि सदैव पॉर्च कुछ चेंची महिमा बापा गणि पुता गणि पवित्रत्म्या ससनाचा बापा अहो तू का प्रेरिता तुझा पिता पुताची आमच्या सुम्याणी जिजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी पा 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 Amen.
Thank you.
Thank you.
संगता श्रेयामिता तुंद जीवन सदी बोल दिजे खुशी जे जे Thank you.
Thank you.
Thank you.
Din amci magni ai conge, tu ja sacra alfonsa cea atmiac, ia sonsarant lo bai sorum formai lai, taca sergincea suca pauei, ani tu ja boctonso sangati ker. Amen. Ia amce bava cea morna vrei duke salia tance kutmak, ani angazamele asumestank, tosto deu, buzon dimun ami pratuia. Caculte cea bapa, ani sor buzune cea deva, tu sasne ca mogan amci zatan kartai, ani morna so kaloko jivita cea uswardan badaltai. Dukan suskartelea tuja sakranche tuji distigal, mun ami kalte pari prartau. Sorespara za tuve amso asro ani bol. Ani ya duka cha kalo ka ani vila pataun tuja muka mula cha ugda sa uzvada ani shanti kam ka ubar. Tuja putan amcha sumyan apun moron amcha morna so naskelo ani puna jivan za nove jivet amka andile. Ami tache sarshin davoshikar ani ya vinashi jivita upran amcha dolantli so duka pusur vetili tay. Amcha bhava vaini kade amka ekvotai kristam cha sumya varvi. Amen. Sasvavishe vudhilakai. Sarve sarpoit bapa, sarpodvedara sasnacha deva amituka sarpotam prartutam. Tujya sakra alfunsa sotmo ya samsanat lo tujya sarsi yung tuye formailai. Taka uzvada swani shanti samansu lagu fokar. Morna cei dara, to surakse tuturor voso, ani bhaktancha nivasant, ani aparama kan, tache santati basalelea bhagi prakasant, aso, tache atmya kaslin sinasht zaina zau, bhagar vartto to puna juan panaso, ani inam dinso, disu udetana, taka tuja bhakta barabar puna jivan kar, tache aprad ani patka bhogos, ani to tuja save amar jivit, ani sasna che raz zodam, kristam cha somya varvi. Amen. Sorry.
Sărgata munce să vii, nu ascult. Sărgata munce să vii, nu ascult. Sărgata munce să vii, tu astolo, sărgata luce sângi, tu astolo. Sărgata munce să vii, nu ascult. Sărgata munce să vii, nu ascult. Sărgata luce să vii, tu astolo. Sărgata luce să vii, tu astolo. Sărgata fuge să vii, tu astolo. Sărgata fuge să vii, tu astolo. Sărgata luce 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 să vii, tu astolo. Thank you.
Tatăcei, ani Putăcei, ani Povitratmecei, Navii, Amen. Sătman Tan Deva Bapa, Sărpădvidar Bapa, Sărgani, Pritamichat, Sărgani, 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 Întâi viața ne mălăci, mișcări gurile tălul, sătmul tău, pietrele mele, tălile mele, toate acestea, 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 Numai mări e crupen bine lese mi tu jei sangata astri am te tu sudei vânstii vii for the kushi changes. Bhagavate mări e deva ce mai am apianca te mi nadikar taniam cha marna cha kale rame. Numai mări e crupen bine lese mi tu jei sangata astri am te tu sudei vânstii vii for the kushi changes. Bhagavate mări e deva ce mai am apianca te mi nadikar taniam cha marna cha kale rame. Numai mări e crupen bine lese mi tu jei sangata astri am te tu sudei vânstii vii for the kushi changes. Bhagavate mări e deva ce mai am apianca te mi nadikar Rataniam cha marna cha kale rame Mahima appa kani putta kani pavitratmya Sadita sodan sada sarvatame Emo cha chesu Amchi pat kayam kambukshi Em kona cha uchante Anandă sopailo mister, sumi jizu chivan sita, am ce opas rigincha, tu ce na povisau, tu ce rasam kayo, tu ce gushi sargar sita, tu ce sunt sranzau. Am ce dispărteau gras, am cande, ne am ce supleam ucitam, și am ce pat cam bagus, ani am cantal ne punem din ca un mai tantle am canivar. Man man mere kripen mere le sumi tu jay sangata sriamite tu sudev ansle import jo kuch changes Man mere kripen mere le sumi tu jay sangata sriamite tu sudev ansle import jo kuch changes Man mere kripen mere le sumi tu jay sangata sriamite tu sudev ansle import jo kuch changes Manmani e kripen bale le smit je sangata sriamite tu sudev ansle import jo kuch changes Manmani e kripen bale le smit je sangata sriamite tu sudev ansle import jo kuch changes Manmani e kripen bale le smit je sangata sriamite tu sudev ansle import jo kuch changes Man Marie Grupen Bale Smith J Sangata Sriamite to Sudev Stevi for the Kushi changes. The Man Marie Grupen Bale Smith J Sangata Sriamite to Sudev and Stevi for the Kushi changes. The Man Marie Grupen Bale Smith J Sangata Sriamite to Sudev and Stevi for the Kushi changes.
Atman Maria, Krupin Badele, Samitu Jesangatas, the Amitatun Sadi, and Stevie Paul, the Kushi changes, sir. My Mopa, Kaniputa, Kanipovi, Tretmia. E mo cha chesu am chi pat ka yam ka bokshi em konda cha uchatle am ka ne par sa me stat mya sa kan tu chi ka kurti chi ya chi ka Chemae, Namanam Chachiva, Amritani Burusha, Tukami Ulo Marta, Ami Pradeshi, Ivichi Barka, Yadukcha Kurandasta, Askarus Kasun, Ami Tukaritan Katam, Turtu Amche Shakaye, Tidicheka Kuchildore, Amchewe Purdi, Anya Pradesha Opra, Tijakushi Sesa Devi Bor, Chisukam Kandekai, Eda Yadi, Emo Kadi, Eduru Biyamkari Marie. Givinti Deva Chimay, Amaposot, Vinatikar.
ಯೋಹಾನಸಂಕ 35 ce ani pta ce ni poitrat mea ce nave amen am jas mea jesu christa ce corpa deva so mo gani poitrat mea se cor tum ce so ve asu tum ce so ve asu christa de puja mogal bavon o bine no alfons nazir et mogan amitaka alpe ani tashens kutma che taka datya mun apeta आमच्या संगतात ना असले दुख आम्ही हरि एकलो बघून असाव कठीण पिढेक फाटल्या दिसांनी तो ओळख जल्लो 81 वर्षांचे जिवीत सरेस्परान ताका फाव केले विशेष करून त्याच्या पतीन एक नंदू शांती बिपिन त्यांच्या भुरग्यांक तशेंच अल्फोन्स त्याच्या भाऊ भयणीक आज आम्ही बुजयता जेंगे ते रिते पोन ते कुटुंबान बघून असात सरस्पोर तंका संपन्न करून दी ते दुःख सुसोंग सोमी तंका हरी एकले की कृपा देऊन दी आमच्या भावसात्मो सर्गे बापाक आम्ही भेटून दिता असताना आमच्या पदकाचे आम्ही दुःख धरया आणि विश्वाच्या बलिदानाक आमकां समी आयतीन करया हांव पात की सोरबुदार देवाक आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो घणी अवसर सांगता वायट धरून आणि बरें सोडून हांवें जायते पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बड अपराध ह्या बसत बघ्यो सदां संकार म्हणजे सगळ्या दुदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पराध देवलागी सरपदार देव आमचे कपळ करो आमचे पदका बगसनो आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन आमच्या बापा तुझ्या गोपान पातक्यांक मेळटा काकुळतीचो सागर आणि भगवंतान सुखासो समदील आल्फोन्स आमच्या बाबाची कूड आम्ही भाऊपणाच्या मोगान मातयेक लायता तर या विनाशी जिवीताच्या बंदपासांतले ताका सोडून पुणत जुवानपणाच्या दिसा रूप रूप बघून ताका पावय आमच्या सुमिया जुबता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आणि राजवड सलिता ससनाच्या ससना सांव पावलन रोमा घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसप
बाबा बहनीनो आमचे मदलो कोणस अपना खातीर म्हणजे ना वा अपना खातीर म्हण मरा ना. आम्ही जियेता जाल्यार ते समया खातीर, आम्ही मरता जाल्यार तेय समया खातीर. तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आम्ही समयाचीच, कित्याक जिवंत असलेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण समी जाय जाय म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो. आमकां समेस्तांक देवाचे नीती सदरे हुजीर झडते रावूंक आसतलें. पवित्र पुस्तकेंत बरोवन आसा अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हांव जिवंत देव, हर एकलो म्हजे हुजीर दिंब्यांनी सरपडटलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबारून देवाक वाखणटलो. तर आमी हर एकल्यान देवाक आपआपले लेख दिवचे पडतले. देवाचे उतार हे देवाची वडुकार. Hallelujah.
राजू शुभ अर्था पर घर कद काली वंश निर्माण कर सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सुवाम पर मन जेजू क्रिस्त की शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया त्या वेळी जेजू जो देवांक म्हणालो सदस्य हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हज्या उतरांक खान देऊन म्हाका धाडलेल्याक सत बांदता ताका शास्त्रीक जिवीत मेळटा ताजेर ख्यासीचें फर्मान पडचें ना तो येदोळस मरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला सदस्य हांव तुमकां सांगता मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकूनचो काळ येतलो येतलो मात्र न्हय तो येदोळस येवन जाला जीं कोण हो ताळो आयकतात तीं जी येतली जशें आपूण स्वजिविताची झर तशें बापान पुताकी स्वजिविताची झर जायसो केला त्या शिवाय झडटी करचो अधिकार ताणें पुताक दिला कारण तो मनशपूत इतलें आयकून तुमी अजाप जायनाकात मेल्ल्या समेस्तनी ताचो ताळो आयकून समाधींतली भायर सरचो वेळ येतलो जाणी बरें केलां तीं जिवीत बगूंक आनी जाणी वायट केलां तीं ख्यास्त सोसूंक उठतलीं देवाचे उठर हे जेजू ख्रिस्त मगाच्या भावन आणि बहिणीनो चढावत आम्ही बेस्ट आयकार रईत भात काडचे कसे आमकां कळीत असा भात आम्ही खरी जैतर पहिले बी ओंपूंक नेजीचें कळ तयार करता नेजीचें कळ तयार केल्या उपरांत थंयसर बी ओंपता बी ओंपून जालें त्या उपरांत थंयसर किर्ल लाता किर्लोन वाडता आनी सदांच रईत वचून पळयता आसतना व्हड व्हड जाता आसतना पालवी बरी दिसता आपुरबायन सगळो गद असो पांचवो दिसता बारीस आपुरबाय दिसता सगळ्या गद्यांत पाशवेंस आसा हे अशें बरें दिसता म्हणून आमकां भोगता पूण म्हयनो जाता रईत आळांक आपयता आळांक आपयता आनी नेज बुड्डूंक करता नेज बुड्डिताना पळया ते चिड्डितात चिड्डितात दुखता वडतात तुटता आनी ते सोसी जैस आनी तशें केल्ल्या उपरांत त्या नेजीक आनी एका फळ दिवच्या गाद्यांत लावंक आसा आनी त्या फळ दिवच्या गाद्यांत लायिल्ल्या वेळार थंय ताका नेजाकी आपुरबाय जाता आनी ते वाडटा आनी ते फळ दिवंक शकता आमी समेस्त ह्या संवसारांत नेजीच्या कळांत आसा नेजीच्या कळांत आमकां रोयलां आनी नेजीच्या कळांत आमी आसतना आमी वाडून येत आसतना हांगा आसतना बाऱ्या पुरबाय दिसता बारीक सोबीत दिसता आसोन दी म्हूण भोगता पूण धनी देव रईत येता आनी म्हणटा आतां बुड्डी जाय आमकां बुड्डी जायस ह्या संवसारांत आमी तात्कालीक थोड्या कालाक मात्र नेजीच्या कळांत कशें तात्कालीक थंयसर नेज वाडता आनी उपरांत नीज कळाक व्हरून थंयसर नीज गाद्याक व्हरून थंयसर लायिल्ल्या वेळार तें फळादीक जाता तशेंच आमी ह्या संवसारांत तात्कालीक थोड्या कालाक मात्र हांगा शाश्वत न्हय आनी हें आमकां कळीत आसून आमी हांगा थावन आमकां बुड्डूंक तयार जावन आसा जाय मरण आमकां ह्या संवसारांत थावन आमच्या शाश्वत जाग्याक वचोंक एक अवकाश मरणाक आमी तात्कालीक म्हणचे आनी तात्कालीक म्हणटा आसतना पूर्णचंद्र तेजस्वी म्हणटा इल्ली सुम्मने अल्ली नम्म मने हांगा बेश्टें म्हणटा तो इल्ली सुम्मने अल्ली नम्म मने आमचें घर थंय आसा नीज घर थंय हांगा आमचें कितें आसा जाल्यार तें सोडून वचत जायस हांगा आमी तात्कालीक आयिल्ले हांव आमकां कळीत आसा येवचेंच तात्कालीक त्या उपरांत हें सोडून वचोंक आसा आनी आमचें नीज घर थंय आसा आनी त्या नीज घराक वचोंक आमी तयार जावन रावंक शक मात्र हांगासर आसचें आमच्या सगळ्या ह्या जिनयेंत आमी
संपूर्ण तयारे करची मात्र आणि ह्या तयारे उपरांत आमकां शाश्वत थंयसर देवाच्या सभे जीवनचे भाग मेळच्याक आमी आशयता. देखून मरणाक आमी बेजय म्हणना. मरण एका कुशीन आमी म्हणचे सर्गी वचोंक आमकां एक दार आमी आनी एका कुडाक वचत जय तर थंयसर दार आसा. जे दार मुखांतर आमी कुडाक वचूंक साध जाता तशेंच आमी ह्या संवसारांत धांवन देवाच्या राजाक उतरून वचत जय तर थंयसर दार मरण. मरण देखून आमकां एक अवकाश आमी भिवची गजाल न्ही. आमकां अवकाश कित्याक म्हळ्यार तांच्या मुखांतर आमी उतरून गेल्यार मात्र आमकां शाश्वत जिवीत साध्य. हांव मरना हांव हांगास उरता म्हळें जाल्यार आमी सासण जिविताक उतरूंक साधना. देखून मरण आमी खुशेन स्विकार करीजे म्हणून जेजू आज आमकां उलो दिता. आनी मरण आमकां आनी एका नव्या जिविताची सुरवात म्हूण म्हणचे आमी मरण आमकांतर ही जिणी हांगासर काबार जाता तरी आमी शाश्वत जिणी प्रारंभ करची घडी ती आनी शाश्वत जिणी प्रारंभ करच्या त्या घडयेक मरणाक आमी तयार जाय जाय. आनी जेजू आज विशेष तरान आमकां म्हणटा आमकां देवान जिवन कन्न उठोवंक गरजेसलो अवकाश कन्न दिला. तो म्हणटा कोण मनीस देवाच्या उतराचेर आपली जिनी मानून हाडटा तसलो व्यक्ती तो सासणीक जिवीत जोडता. आमी देवाच्या उतराचेर आमची जिनी मानून हाडली तर देवाच्या उतराचेर आमी जियोंक शकता तर आमचें जिवीत येदोळस सासणीक जिविताक उतरता म्हण जेजू म्हणटा. देखून देवाचें उतर हाडून आयिल्लो जेजू आमकां देवाचें उतर दिता आसतना तो म्हणटा म्हज्या मुखांतर तुमकां देवाचें उतर मेळटा आनी तें देवाचें उतर तुमी स्विकार केल्यान तर तुमकां सासणीक जिवीत मेळटा. आमी मरणाव नाश जायना. मरणा मुखांतर आमचें सत्य नाश जायना. आमचें अंत्य जायना. बदलाक आमी एका रितीच्या जिवनांत आवन आनी एका रितीच्या जिवनाक उतरून वेता. देखून आमी मेल्यांव तरी आमी जिवंत आसांव तरी तें सोमिया सोबे म्हणटा सां पावलो रोमाघरांक बरोवन. आमी जीव आसतना हांगासर ह्या संवसारांत सोमिया सभे आसचे. आमच्या मरणांत सोमिया सभे आसता आनी त्या उपरांत आमी सोमिया सभे आसचे. देखून कोण क्रिस्त सभेन जी येता तो क्रिस्त सभे मरता म्हणटा सां पावलो. आनी कोण क्रिस्त सभे मरता तो क्रिस्त सभेन जिवन जावन उठता. देखून आमी क्रिस्त सभे रावंक मन केला आनी ताचे सभे आमचे जिवी सारून आसा. आमी देवाच्या उतराचेर आमची जिनी मानून हाडून आसा. खंडीत जावन आमचे मरण क्रिस्त सभे आनी क्रिस्त कसो मेलो आनी जिवन जालो तशेंच ताचे सभे कोण ह्या संवसाराक अंतरता ताका जिवन पोन मेळटा म्हणून खात्री आसा. आमकां भरोसो आसा. आमचो भाव खंडीत जावन ह्याच भरवशान जियेलो. जायतो काळ ताणें कस सोसले तर ह्या कश्टांक अर्थ आसा म्हणून ताणें समजून घेवन ताची जिणी देवाक समर्पिल्या. देखून सगळे ताच्या जिवितान मेळ्ळे कश्ट खंडीत जावन ताचें ल्हान व्हड पातकां आसा जाल्यार ताका खंडीत जावन देव बक्षितलो आनी ताणें आशिल्लें सासणीक इनाम दितलो म्हणून आमी भरवशया. आनी आज देखून ताका आमी अंतीम विदाय हांगासर मागतना देव ताका सासणीक विशव दिवन दी आनी आमकांय आजून ह्या संवसारांत जियेतल्यांक तोच भरवसो आसूं दी. देवाच्या उतराचेर आमची जिनी मानून हाडन क्रिस्त सभे आमी जियेल्या तर खंडीत जावन आमी क्रिस्त सभे मरतांव आनी त्याच क्रिस्त सभे आमकां जिवनपण आसा आनी समेस्तनी आमी देवाची महिमा रूप रूप बघूंक साध जाता म्हणलो जावं दी आमचो भरवसो. आमेन. ಪಾಠಸಂಖ್ಯೆ 415. ಸ್ವೀಕಾರ ಕರ್ ಸೋಮಿಯಾ ಹೇ ಪೋ ಜಿನಿಯೆ ಮುಜಾ ಸುಕಚೆ ದುಳಿ पोडोवेच्या पोयरे करतो ते तुझ्या मोगाचे दैवीक फुलांचे ल्यान तुझ्या सैमीक जिणे गोरवी मुझ्या दैवीक फुलांचे ल्यान तुझ्या
सैमिक जिने वर्वी मुझा स्थान के दिस पावो नामा का पुन तू इनकार करना का मुझा बहु बहनी नौ मुझा नी तुम चे बलिदान स्वर्ग दीदार देव बापा मन तसले जाऊं दुड़ मागा ये तुम चे तंतले बलिदान अपले मन कनी मैं मी अम चे नी अक्या कोई से बिचादा वाक सरिस पोर मनुंगे दयाल बापा जमी मध्य ले ताऊं ते अम चा बाप सोत ओ परिक्वण सो यज्ञ आमी दुका बड़ी ताऊं था चोत में अन कसले पत का चें कतूर लान जलिया दयाल पुणी ते दून काढ़ने तुझे सुख भोगूंग तका फो कर यामी मगताऊं जबता जिजुचे ना हुए सर्वे स्पर तुम चे सोवे आसू तुम चे सोवे आसू आम चिंकार जाऊं बारुया आमीती सर्वे स्पर आते वो बारता पर कमचा देवाक देन वासुया वय शमी करूं पावो सर्वेश पर पवित्र बापा स्वर्पद्वदराणी सलसनाचा देवा सोर काल्यानी सर्वांत जेजु क्रिस्त आमचा सुमिया ओरवी आमी दुका दिन वासुं फावो ओ कायदो नीति सोणी आमचा फायदिया सो तो सु संसार चेंतारान मुनशा कुळांचे जीवित मेल्यांचे पूर्ण जीवन पवन ताचे उद्देशेन देवदू तुका प्रेणीपात करतात तुझे मुखार ससनाच्या ससना संतोषात तांचे संगती आमचे ताळ मेळून आनंदान आमी तुझी स्तुते गायता संसार बरला तुझा वही बाबा उन सर्गी तुका जय जय सर्वेश पोरा चे नावीये ताता का जय उन सर्गी तुका जय जय बापा करूस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुझ्या पवित्रात्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागतावून जाऊन ती आमकां आमच्या स्मिंजो क्रिस्तजी कूडो आणि रगत आपलेच कुशेन कस्टमर अनसुसंगच्या देतान उंडो घेतलो तुका दिनू असतो म्हटलो तो आपल्या आशिसांग दिलो आणि म्हणय हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि कळयात ही मुझे कूडू तुमच्या बसतून समर्पणची तेच परिचवण जस त्याने कालस घेतली गुरुव्या दिन असलो ती आपल्या आशिसांग दिले आणि म्हणय तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हंतले पियात ही मुझ्या रक्ताचे कालस नव्याने ससनी करारचे रगत पदकाचे बोक्सान मेळच्याक तुमच्या बसोत आणि सुमेस मनशा म्हजो देवा रोवतले हे म्हज्या उडा असाक करा बावर तसो गुड पर्ग ठोया जेसु आमी वो उंडो काता आनी ये कालसितले प्रेता इतले पौटी तू वैभवन येस आमी तुझे मरण पर करता
बापा जिस चामर न असो अनि पढ़ा जुआन पन असो अमे भक्ति में उड़ा आस करता हूँ अनि और जो भी ता सुन्दो अनि सोड़ने चे का अलसु तुका समर बिताऊँ जम कार्यों कंधु जे सवा करों अम का फोग के लेने कोन अम तुका दिनो असाऊँ अनि जिस जे कोड़ ने रगतो सोतला अम आसुमेंस्ता पवित्रत मर एक टाइम कर्मन अम नम्राते न मागता सर्वस पराक्य प्रज विजय विस्तार ले जो भविष्य सुबह सौड़ास कर फ्रांसिसम जब के वन बापा पीटर पावलम जब गौड़ी बापा अन सकले याज जब की वर्ग बराबर तिका प्रति मगांत वाड़ी सर्वस परातु जा साकरा अल्फोंसो जी का कुछ कर तका यह संसरंत लो तुबे आपन बिलाई जो सो भविष्य नान वर्बिन जिजु बराबर तो मेलो तो सोसो ताजे बराबर तो पुनः जीवन जाऊं पुनर्जीवन पण सबर वसदरण मेले अंत ते आमच्या भाव बहिणीचे काकुलकार तांकां आणि तुजे इश्टगतीन मेल्ले समेश तांक तुज्या परसडेत म्हाका मळ पळोवंक उपवकार आमा समेश तांची दया कर म्हण मी मागता हांव कुंवार मरे देवाच मे संगते भगवान दर नृतान शोर कळी तुका मानवले अंत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णच्या सुख नमकां वांट दे तांच संगता तुजी महिमा गांव कम का पवकार जेजो क्रिस्ता तुज्या पुतावर वे त्या जेजूर वे त्या जेजू संगता त्या सुजेजू तो पवित्र आत्म्याच्या एक पणान सर्पद्वेदार बापा सर्वनारणी वैभव तुका ससना छा ससना आमेन आमच्या सोडणाऱ्याचे आज्ञा मुते निर्णय सुमेन शिकलेलं मागणे आम्ही संगता म्हणूया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जाऊ तुझे राजम का येऊ तुझी खुशी सरकार सता तशी संसारांचा सरीस परस वायटांतले आमकां अनिवार दयाकड्या जिवेता सवज काय आमकां दे सर्गींचे बाग आणि आमच्या सोडणाऱ्या जेजू ख्रिस्ताचे बुरवशान अत्रेतल्यांक आमकां तुजे दार का कुलते सरपातकांतले सुटय चराकदांतली वाट कित्या रजवड की पदवी आणि महिमा तुझी ससनच्या ससना सुमेन जेजू क्रिस्ता तू तुझ्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां आशादी दवरता आणि म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचे नेम जो पवित्र सभेच्या भोवर्त दिश्ट गल जो शपरमणे तिका शांती दे आणि एकोडा सबाण तुझे येताय आणि रजवड सलिताय ससनाच्या ससनाक समयची शांती सदंकाळ तुमचे सवय असो तुमचे सवय असो एकमेकाक शांती द्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकुळकर शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकुतक देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमका शांती दी पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती आमच्या भावाक सस्नीक जिवीत येऊन सो बसो सुमीन जेजू या शेळीच्या जेवणाक आमकां आपणें लबलां दिगनामे सुभागी सुम्या तुये म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना कोण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली पण संको 182
Jesu Moja Deva Jesu Moja Raya Jesu Moja Jiva Moja Deva Moja Sarva माका जीवित दिवचे भूतर जीसु मुझा देवा जीसु मुझा राया जीसु मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा सर्वो सुहा सोदुन करो माई पास तू श्रीष्ठ मुझो सोमिया तुझो मोग मुझो उस्वार जेसु मुझा देवा जेसु Moja Raya Jesu Moja Jiva Moja Deva Moja Sarva Kai Sarva Suha Sodun Bori Bolai Ki Tuns Voice Mozo Somia Gun Karma Kaveki Jesu Moja Deva Jesu Moja Raya Jesu Moja Jiva Moja Deva Moja Sarva Jesu Moja Deva Jesu Moja Raya Jesu Moja Jiva Deus
सर्पदरा देवा आयच्या दिसा अल्फोन्स स्वभाव या संसाराक अंतरून गेलो. आम्ही आता भेटलेल्या जेजूच्या बलिदानावरून ताका सर्पातकांतल्यान निवारून नितळ कर आणि पुन्हा जीवनपणाचो संतोष आसना भोगवर उपकार आम्ही मागता आमच्या असुमिया जेजूचे नाव वे सर्वेस पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आणि सर्पदार देव बाप आणि पोत आणि पवित्रात्मा तुमच्यावर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. श्रद्धांजली सुमेश बोसा. हंगासर या पवित्र अल्तारीर हजर आशिल्ल्या याजाक बापानो आनी म्हज्या मोगाच्यानो हे दोळसू आमी एक आपुर्बायेचें पवित्र बलिदान आमच्या बाबा खातीर भेटयलें आणि ताका सस्नाचो विषय तुम्ही समेस सांगता मेळो तांच्या सवें आम्ही समेस सांगता मेळोन ताज्या आत्म्याक सुटका आणि अंतिम देवाच्या राजांत ताका मेळा जाय म्हणून मागलें. आमचो भाऊ अल्फोन्स दियोग नजरेत दिवंगत बापूय फ्रांसीस नजरेत शणय आनी आवय मोनिका नजरेत शणय हांचो मोगाचो तांच्या भुरग्यां पैकी दुसरो भुरगो जावन जल्मलो. ताज्या फुडें तांकां ताजी भयण ती पयलें बाळ जावन देवान तांकां दिल्लें आनी हांच्या उपरांत 9 जाणां भुरग्यांक आमच्या म्हणजे हांव तसो भाव जाल्ल्या वरवीं तांकां देवान ती भाव केल्ली. पूण आज हांगासर निर्जीव कुडीन हांगासर आमच्या मुखार आसुल्लो म्हजो भाऊ एक ताजी जिणी एक विचित्र एक आपोरबायेची जिणी म्हळ्यार बारीक संतोषाची जिणी. ताज्या जिणीन ताका टेन्शन काले म्हूण गोतूं ना. तें तो जल्मातानंत ताणें तें टेन्शन म्हणलें एक उतार ताणें त्या दाळस तें ताज्या डिक्शनरीन तें कान उडयलां आनी तसोच तो जियेला. पूण तो मलगोडो भुरगो जाल्ले वरवीं कुटुंबांत ताका एक वर्तो मोग ताज्या आवय बापाय जावन कुटुंबां जावन आनी ताज्या फाटल्यान आयिल्ल्या भाव भयणी जावन ताका मेळ्ळा. हे एक वर्तें भाग. दुसरें कितें म्हळ्यार तो जल्म मारल्ल्या घरा
आणि ताणे पहिलो विश्वास त्या घरा काढिल्ल्या घराय ताजो निमाण विश्वासही ताणे सोडलो. हे एक बाब सांगत आस. ताजे लग्न तो जल्म आल्लो 1940 आनी 2020 जानेवारीच्या 23 तारखेर आनी थोडे दीस आसले 80 आनी 1 वर्स ताणें सोंपूंक पूण देवाची खुशी घडत आसली. कित्याक म्हळ्यार आमी सर जाणा तेंचो शिकाप आमचे ह्या जाग आमकां दितच आसात. आमी कोणाक देवा कालते जावन चलता आनी उलो मारता देव आमचो मोग करता. आमी एक मुखार सरल्यार तो 10 मिनटां मुखार येवन आमकां स्विकार करता. पूण हांगासर तेंचो घडला ताज्या जिणेन सर मनशा सम आमी जाणा पातकी आनी तशें ताणें मस्तू पातकां केलें आमचो बरो आनी आमकांय थोडे फाटी बेजार जालो ताज्या थोड्या सोये वरवीं. पूण आतां आमी निर्दिश्ट एक कारण दिवन ताणें केल्लें समा या न्हय म्हणून वाद आमी करना. पूण देवान ताका ताच्या सर पातकांचे बॉक्सान दिलो तें आनी एक व्हडलें बेसांव ताका. कित्याक म्हळ्यार ताणें ह्या जिणेंत कितले कश्ट काडल्यात आनी कितले त्या कश्टांचो फळ ताका मेळ्ळा तो मुख्य न्ही पूण कितलें देवाचें बेसांव ताका मेळ्ळें आनी कितें म्हणून 1970 इस्वेंत एप्रिलाच्या 16 तारखेर ताजें लग्न जाल्लें आमच्या लिना वरी सांगता. ती ते जाला ताज्यागेर 10 वर्सांक ल्हान. ती एका बरोल्ल्या व्हडल्या कुटुंबांत आयिल्ली आनी ताणी ह्या कुटुंबांत एक बरी जिणी सरली अपुर्बेची जिणी. कित्याक म्हळ्यार ही शाबासकाय हाका दिजय आमी. कित्याक म्हळ्यार आजकाल चली जोडी मेळोवंक बारीक कश्ट कलेय तांचे तांकां कले कारण आसूंक पुरो नासतना वचून पुरो थोडे फावटी बेजारायर थोडे फावटी आसूंक पुरो कारण जाल्यार तांचो तो मोग निरंतर आनी तांकां देवानी 4 भुरग्यांचे बेसावन दिल्ले. पयलो सिरील नंदन, दुसरे अनिल तो थोड्या वर्सां आदी रस्त्या अवॉर्डांत देवाधीन जालो आनी ताजे उपरांत शांती आनी बिपीन ह्या सर भुरग्यांकी देवान विशेश रितीन बेसावन दिल्यान. म्हळ्यार तो धाडटो कसो काली ताज्या भाव भयणांक न्ही आसतना तो ताज्या शेजाऱ्यांक ताज्या वाड्याकारांक ताज्या फिरगसगारांक सगळ्यांक धाडटो तो तें आनी एक बेसांव ताका. तो आशे तो आपूण मस्तू शिकोवना पूण म्हज्या भुरग्यांनी शिकायचे आनी ताणी ह्या समाजीक ताणी एक आपुर्बायचें उदाहरण द्यायचें म्हणून आनी तेंचो भाग ह्या भुरग्यांक ताका फावो जालो. कित्याक म्हळ्यार नांदूय आनी बिपीन ते दोगी जाण आज एका यशस्वीच्या पावंडार पावल्यात. हें देवाचें बेसांव. आनी हें कितें म्हळ्यार तें मात्र न्ही तितलें मात न्ही तेय तांची यशस्वी आमच्या समाजांत कोणाक तांचे कुमकेची गरज आसा ते वांटून घेतात. नांदून सुमार जाणांक कामाक लागयला तशेंच बिपिनांनी ताज्या तांके प्रमाणे वस्तू जाणांक कुंभ केल्या. असले एक पेसांवांनी बरोल्ले कुटाम आनी ताजे ह्या पेसांवांचे फळ जावन ताणें इतलीं वर्सां बरें एक वर्त्या मोगान संतोशान आनी देवा गर्गान येवन भेटयलां.
सुखी हरी एक मनीस करता पूण ताणें देवा कडेन ताजी सूख वळखले कित्याक म्हळ्यार हांव फाटल्या हप्त्यान ताका पळोवंक आयिल्ले त्या टायमार आमी येवन ताचे कडेन उलयतना धाडटो कसो आसा बेसावन दी म्हण मागताना ताणें बेसावन दिलें मात न्हय म्हणलो पुता म्हाका देवान जाता तितले वेगी येल्यार बरें आशिल्लें म्हणलो तेय एक ताणें उतार म्हणलें जावंक पुरो ताका ती दूख बारी विशेश जावन आशिल्ली ती सोंसतलो पूण ताणें कांय हें करूंक ना पूण कालच्या दिसा पांचार सकाळीं तो देवा दिन जालो पूण हांवें आयकलें हांव नातलो बी ते कापूर बायचें एक मरण कसलेंच कत करनासतना कोणाक कस कसले उपास दिनासतना देवाक ताजी जिणी ताणें समर्पिली आनी ताजी जर्ती येदळस जाल्या आनी देव ताका ताजे आंजांग दण ताका सरकारा जावन त्यो ताणी आपोवन व्हेलो ते आनी एक भाग तशें साबार बेसांवांनी भरिल्लें एक ह्या कुटुंबांत असो एक मरण पावता म्हणटाना समेस्तांक प्रत्येक जावन ताज्या पतिणीक आनी भुरग्यांक विशेश तरान एक दूख जावचें आसा पूण मरण आतां पाद्रेपान सांगिल्ल्या प्रमाणे आपल्या मुखल्या शाश्वीत जिविताक एक वाट एक दार तें आनी तेंचो ताज्या थंय जालां तें देखून आमकां ह्या विशयांत वस्तू संतोश आसा आनी जे आमी त्या सरेस्परा देवाक अर्घान दिता एक मोगाळ भाऊ आमकां पावो केल्ल्याक खंयच्यान ती एक म्हाका उदाहरण बोगाना ताणें खंयच्याय ताज्या भाव भयणीक इल्लेशें जोर केल्ले पूण केलां जाल्यार म्हाका ते इल्लेशें जोर करतलो तो कित्याक म्हळ्यार हांव ताका लग्गी आसुल्लो थोडी मोठी आमी थोडे क्रिशीचे कामांत आनी येत आसतना ताका जर तें समाधान जायना जाल्यार ते केशें म्हाका जोर करतलो शिवाय म्हाका दुसरें कहलें उदाहरण म्हाका मेळना आनी दुसरें कितें म्हळ्यार तो एक क्रशीक ताका तो दाणा आसुल्लो क्रशी मनशाक बारीक गरजेची हाजे उणें मनशाचें जिवीत मुखार सरन वसना आनी ताका मणदाची जी बारी एक अपुर्बायची इश्टागत ते आमच्या घरा मोसी रेडे गोरवां आनी पुरो आशिल्ली ताजो तो पोसू इतल्या मोगान संतोशान खुशयेन करतलो की ते एक पळोवंकूच आमकां एक संतोशाची गजाल तो असल्या विशेश सालांतांनी बरयल्लो आमचो भाव आज आमच्या मोदें ना पूण ताणें केल्ल्या हर बऱ्या कामाचो आमकां उडास येता ताजो पूत धाकटो पूत बिपीन एक कोबार आयकोन तो हुशार ना म्हळ्यार तक्षण आयिल्लो तो आनी तो देखे खुशाली आनी तो जाणा आसुल्लो कित्याक म्हळ्यार ताका ही दूख मस्त दोसता म्हणून आनी तो इल्लें खुशाल करूंक पळयतलो म्हण दिसता तेदाळा ताणें एक फोटो काडून धाडला हाजेर वॉट्सॅपार धाडटो मुडो बांदता म्हणून म्हळ्यार ताका जे क्रिशेंत हे भाताचे हाजे भाताचे तांदळाचे मुडो बांदचो म्हळ्यार ताका बारीक खुशी आनी बारीक सोबीत करून रावंडी एक चेंडा बरी तो बांदतलो म्हळ्यार ताका तांतू आसलो इतलो एक मोग आनी ते एक ताचें कार्य ताणें करचें ताका आसुल्लो एक अणभव आनी संतोश तशें पुरो ताजी जिणी सरली आनी बरें हांव कितें हांवें ताका दिलें पयशे आनी एक वर्स म्हळ्यार बरें हांव ताज्या किस्मार जाण मस्तू वांचोवंक पुरो जाल्यार हांव एक देवान दिल्लें आमकांय मस्तू संतोश दिला तो आसुल्लो आमच्या मदें देखून आमी परत्यान परत्यान त्या सरेस्परा देवाक अर्घान दिता आनी ह्या संदर्भार एक उतार तुमच्या कडेन हांव मागतां कितें म्हळ्यार कसल्याय कारणा खातीर कसल्याय संदर्भार ताणें तुमचें मन दुखयलां जाल्यार
ताका तुम्ही बुक्सिया आणि ताजो आत्मो देवाक उपसून दिया. देव तुमकांय बक्षितलो आणि ताज्या दराळ कृपेन आशीर्वाद आणि आशीर्वादांनी तुमकांय भरतलो. आणि यंत तेजी देवाची कृपा आणि आशीर्वाद आमकां समेस्तांक आमच्या जिणयेचे आमकां उपकारतली आणि आमकांय असंतीक आपुरबायचे बरें मोर्न समेस्तांक फावो जावं दे म्हणून हांव मागतां. आनी तुमच्या कडेन हांवें एक सांगत आसा, आमी ताका आदी वसू मागता आसतना आमी समेस्त मागया. ससनासो विशेव दी सुम्या किसम्या आना दुरे सार आनी समाधानी ताजो आत्मो विशय घेवन दी. आमेन. देव बरें करूं. मोगाच्या न्हू म्हज्या सगळ्या कुटुंबाच्या तर्फेन हांव हांगासर धन्यवाद पाठोवन आयला. पयल्यान पयलें हांव अर्घां दितां धनिया देवाक, म्हज्या डॅडीक, लांब आवक आनी बरी भलायकी आनी बेसांव फावो केल्ल्या आमचो बाबू आल्फोन्स दियो नजरेत. कालच्या दिसा सस्नाक अंतरलो आनी आज ताज्या मरणाची रीत हांगासर जमल्ल्या. तुमकां समेस्तांक हांव काळजाच्या गुंडा येता हांव न्हू. देव बरें करूं म्हणटा. आयचे मीस भेटिल्लो फादर किरण मॅक्सिम पिंटो आनी मिसांत भागीदार जाल्ल्या फादर फावस्तीन लोबो, फादर मॅक्सिम नाजरेत, फादर रॉकी, फादर विन्सेंट डिसोजा, फादर रिचर्ड लसरादो हांकां आमी रुणी जावन आसा. देव बरें करूं म्हणजे आमकां पिरगज विगार असो फादर ग्रेगरी सरावो तांणी आमकां फाटल्या एका हप्त्यांत हांव न्हू मस्तू कुमोवक आनी गायडन्स दिलां. फादर तुमकां देव बरें करूं. वाडे असो गुरकार हेनरी डिकुना आनी आमचे वाड्याचे प्रतिनिधी तशेंच आमचे पिरगजेचे प्रतिनिधी विनोद पिंटो, सोफिया नजरेत, आग्नेस कोन्सेसो मिल्ला आनी जॉर्ज फेर्नांडीस आनी प्रत्येक जावन आमची फेर्मुदे पंचायताची उपाध्यक्षीण लिना डिसोजा हांकां देव बरें करूं. आज पर्यंत रावून पाटी मोदिल्ल्या समेस्त आमच्या वाड्या घरांक आनी पिरगज घरांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या दुकांत वांटिल्ली जावन पावल्ल्या सर्व कुटुंबदारांक, सैऱ्यांक आनी इश्टमंत्रांक हांव दिनवास पटयतां. देव बरें करूं म्हज्या सगळ्या बापूंक, मावशेंक, आकयक तांणी फाटल्या तीन हप्त्यांनी येवन आमकां बुजावण दिवन आमच्या कश्टांनी तांणी वांटिल्ली जाल्यांत तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं एलियास नजरेत शणे तुका श्रद्धांजली पाटिल्ल्याक देव बरें करूं. हांव कालचाच्या गुंडायेत हांव देव बरें करूं म्हणटा रोशन डिकोस्टा. 2 वर्सां धांवन म्हज्या डॅडी आनी मम्मीक बऱ्यान पळोवन सुदारसून गेल्ल्याक तुका देव बरें करूं. तुमकां समेस्तांक परत्यान उपकार भेटोवन म्हजी 2 उतरां आखेर करतां. म्हज्या डॅडीच्या आत्म्याक शांती मागोवन 7व्या दिसाचे मीस फाल्यां आमी सकाळीं 9 वरार दवरलां. तुमकां सकाळांक वताचें आपोवणें. आज सांजेर म्हळ्यार 7 वरार आमच्या वाड्या घरांनी कुटुंबां सांगता सांजेर 7 वरार आमगेर घरा येवचें आमगेर मागण्याची जोमत आसतली. देव बरें करूं.
मेले पुड़ी एक माती एक लाऊं सो कई दो बावर्तन जस्ताले पर मने पढ़ता ना धन्य देवा को विश्वास उन प्रार्थुया या हम जब बावची अल्फोंस दिया को नजरे तो ची हमें माती एक लाई ताऊं ते भी नाशी कोडू सर्विस पर भुगतन जबर कांजू अनपनान अभी नाशी करू अंत सोत मो बगे उन तजस्व में अन मेडू अश मोरना चा जाड अंतलो आणि पात पंचा फासंत लो सुटोनु बापा लागेरा जे जाऊं बोर्या गोवळा छखांदार ससनी ग्रायाचा परिवरण निरंतर वैभव आणि भगवंत असो सांगा तका पबो जाऊ देवाचा भगवंतनो ताचा दरगेया सर्वेश्वराच दूतानो तक मेळोगेया अज्ञाताच्या स्वागती मुन परमेश्वर अदिन तो करा तुका पैलोलो जेस तुका स्वागत करो अब्रामाच्या तुझा सक्रा अल्पोंस दिया गसोत्मो तुझे अधीन अमे करता हूँ सोमिया सोंसरा तो मेलो जलेरी तुझे तही तो जिए हूँ अनि आज भी तांदस कत का इंतने के लिए पात का तुझा गणित का कुतिन ताका बुक्षी क्रिस्ताम चा सोमिया वर्वी आमें देव दो तो का वाइन कोटा गे वोन वो सर्गीच्या जेरुसाल्या शेरां वरुण पावो पवित्रं बाचे सुवाते कावेता देवा जगरा आवेता पवित्रं बाचे ते गावेता देवा खंच्या दिसा हांव मरण पावतलो मुझ्या मोगाच्या आदेस म्हणटलो केन्ना देवाक हांव वचून मेळटलो ते हांव नेना देवा
दोलोगी हाँ काम करता ना वा पीडे पोडों कटल्यार आसताना देव आपोय दोलोगी काता जेवताना हे हाँ नेना सोमिया जे जो क्रिस्ता तीन दीस फोंडांत विषय घेवन तुजेर विश्वास दवरतलेंचे फोंड तुवें पवित्र केले अशें जरी कुडी निकेपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो भरवसो वाडयतात ही आमचें प्रार्थना म्हणून घे ह्या फोंडांत तुज्या साकराक शांत विसव मेळो तुमचो आमचें पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून अल्पोस नजरेताक पुनर्जीवन करतस तुझ्या मुखमळाच्या उजवाडान सस्नाक प्रकाश बघून ताका फावय तूं जियताय आनी राजवर्सलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमच्या भावाक ह्या जिवितांतलो आपणास सिंदेवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखे अविनाशी करतलो
देखून आमच्या भावाक सुमेच्या दिन करुया. सुमी आपल्या शांतींत ताका वेंगू आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भावा पासून आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत, म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत म्हणटा तो सस्नाक मरचो ना. लाजरच्या फंडार तूं रडलो येसुमया आमची दुखां पसून काड. तुवें मेल्लें आजवान केलें आमच्या भावाक सस्नेह जिवीत दे. आपलें पाप रडलेलां स्वराक तुवें सर्ग बसयलो. आमच्या भावाक तुज्या रासान घे. आमच्या भावाक पौश स्नाना वरवीं नितळ केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारले. तुज्या भगवंताच्या जम्यांत ताका एकठांय. आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान बसलोय. ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणा बसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्या. भावार्थाच्या बसवणेन आनी शासनी जिवीताच्या प्रभुशान आमकां दय दे. आमचे उपा सर्गींच्या सुरेस्परा तुजे लागीं प्रार्थता. हांव तुज्या मेल्ल्या सक्राची काकूत कर. आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी खुशी पळोवंक ताका मौन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ्यांत एकवट आयलोय. तेच परी तुजे काकुतीन सर्गी देवदूतांच्या वरांत ताका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमीन. देवा तूं भक्तीपरी मागण्यांक कान दिताय. आज भक्तीन निकेपिल्या ह्या तुज्या साकरा आल्पोंस नजरेताक विंचलेल्या संगता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमीन. सस्ना सुविश पूजा पूजा तू ये विधि
Ooh.